कंप्लीटली गव्हर्मेंटा रिस्पॉन्सिबल जाता कारण पळय तेजे मॅटर गव्हर्मेंटाक मुखार पेंडींग आसा. हय पळय आतां कशें आसा तुमी पळयता आसतलें आख्खे गोंयभरान कितलेशे डिजास्टर जायत आसा आनी डिजास्टर जाले आयज खरें म्हटल्यार ती खूब दुखद घटना आसा जी आमच्या मंडूर गांवांत जाली आनी अशें घडपाक जायनासलें पण जेन्ना एक वर्स पयलू तेंची एक वॉल पडलेली मातयेची वॉल पडलेली आनी ताचो सगळो प्रोसिजर जो आसा तो डिपार्टमेंट वायज तो प्रोसिजर केलो पण ओन्ली थिंग जो पयशे रिलीज जावपाक जाय ते रिलीज जाल्ले ना आनी अशें तेंचेच न्हू अशें कितलेशे जाणांचे हांव विजीट करता खूब जाणांचे पयशे रिलीज जाल्ले ना आमी ते डिजास्टर मॅनेजमेंटाक घातले की बेगांचे बेगान तेंचे रिलीज करचे ते एक मदीं मदीं म्हणटा की फायनान्शियल आजून पर्यंत येवंक ना आमकां तेका लागून क्लियर जावंक ना मात हितून कशें आसा की फायनान्स जो आसा तो डिजास्टराक तरी डिले करपाक जाय तो धपक्याक दिवपाक जाय आतां एक 10 दीस बीन आसूं 15 दिसां भितर तरी एटलीस्ट क्लियर करपाक जाय फायनान्शियल अप्रुवल दिवपाक जाय मात तें जायना सगळो प्रोसिजर जाता आनी मागीर ते थंड पडटा मागीर डिले उरता सो अशें जावपा तें फास्ट डिजास्टर म्हटल्यार कितें एक एमर्जन्सी हितून आमी खंय ना खंय तांकां हेल्प हातभार लावपाक जाय तें जायना आनी हेका लागून खंय ना खंय सरकारान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आयज सरकार कितें म्हणटा आमकां खबरूच ना लास्ट डिजास्टर जालें म्हणटकूच बोवा मारून कांय फायदो ना सो प्रत्येक कडेन डिजास्टराचे खंयचोय मंडूरचो एक जालोच प्रश्न बट आख्खे गोंयभरान कितलेशे अशे प्रश्न आसतले जे डिजास्टर लागून पेमेंट आजून पर्यंत मेळोंक ना तांकां आनी ते जे काम करून सगळ्यात गरीब फॅमिली ते फॅमिली कडेन ते हातभार लावपाक जायनासले त्या कारणाक लागून तेंचेर जी वॉल आसा ती बांदूंक जावंक ना बाकीच्यो वॉली आसल्यो त्यो तश्योच उरलेल्यो सो रिपोर्ट करून फायदो ना तो रिपोर्टाचो प्रोसिजर बेगीन जावपाक जाय हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयल्लो की तुमचो जो हें आसा तो डिले करपाक नो कितें कंपन्सेशन कितें आसा तें फटाफट दिवपाक जाय म्हणून थँक्यू